दारार मारानी दारू घोट्टेले भावार्थान मागानी तुका मेवतले दारार मारानी दारू घोट्टेले भावार्थान मागलेले मेवतले Page number 4, A8. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे मिसाचे भेटीन आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या फ्रांसीस शावियर गामा आनी रिती नवास हांच्या आत्म्या पासत देवान तांकां सर्गींचें सूख फावो करूंक हे भेटींत मागुया आमची हेर सगळी मागणी आमी देवा मुखार दवरुया खेरीत भाशेन मागुया शेतकामत्यां पासत ह्या दिसांनी आमच्या देशा पासत मागुया आमच्या देशान वेगवेगळे तरेच्यो घडण्यो घडत आसात जावं राजकीय मोडार जावं लोकां मदें सोशल मोडार आनी भोव करून शेतकामती जे आपणाचे हक्क मेळोवन घेवपाक रस्त्यार येतात ह्या शेतकामत्यां पासत मागुया कित्याक शेतकामती जरी तर ना जाल्यार जेवण ना जाल्यार ह्या सगळ्या मुद्द्यांचेर देवान आपलें मन घालूंक आनी आपल्या हातान हें धरूंक देवा लागीं खेरीत भाशेन मागुया हेर सगळी आमची मागणी आमचेच पासत आमच्या गोराब्यां पासत आमच्या राज्या पासत संवसाराची शांती पासत मागुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुझ्या भाव भयणीनो देव आमकां सदांच बरी ती वाट दाखयता ताळणेन केन्नाच घालिना आनी जायते पावटी आमी आमचें मन मनशाचें मन वस्तू समजून घेवचे बदलेक
त्यो दुसरेच भाशेन समजता आनी आमच्या जिवितान आनी दुसऱ्यांच्याय जिवितान जायते पावटी घुसपागोंदळ करून उडयता. असले आमच्या चुकीचे हे मिसाचे सुरवातेक देवा लागीं भोगसणे मागुया. हांव पातकी सर्पद्वेदार देवा तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, म्हजो गोड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवूं. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, प्रमाणीक आनी साद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्याय. तुका फावो तसलें बिराड आमी जावच्याक तुजे कुशे प्रमाणे जिवंक आमकां आदार दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना. भाग्योन जाकोबाचे चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो, ताळणेंत तीर रावता तो मनीस भागी. ताची परिक्षा जातोच आपलो मोग करतल्यांक देवान बासायलेलो जिविताचो मुकूट तो घेतलो. आपणाचेर ताळणी येता तेन्ना कोणेंच अशें म्हणचें न्हय, देव म्हाका ताळणेन घालता, कित्याक देवाक वायटाची ताळणी येवंक नजो. न्हय म्हूण देवूय कोणाकूच ताळणेन घालिना, पूण जोण एकल्याक आप आपली वणवणी ओडटा आनी बोलयता. उपरांत वणेनेचो परिणाम कशें पातोक उपजता आनी पातोक जाल्या उपरांत ताचे तावन मरण उपजता. म्हज्या भोव मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमी तुमकांच फोटो नाकात. सगलें बरें देणें आनी सगलें सोपून दान वयर तावन येता आनी उजवाडाच्या बापासून देंवता. ताचें सवें कसलेंच बदलप ना, न्हय म्हूण बदलपाची सावळी पर्यंत ना. आपल्या रोचना भितर आमी मालगोडी कोशी जावं आपलें उदार कुशेन स्वताचे उतरा वरवीं ताणें आमकां आपलीं भुरगीं केल्यांत. देवाचें उतरें. आमचो जबाब. सर्वेस्परा, ज्या मनशाक तुजी सुमोट शिंकयताय तो मनीस भागी. सगलीं बारबर म्हणुया. सर्वेस्परा, ज्या मनशाक तुजी समोट शिंकयताय तो मनीस भागी. सर्वेस्परा, ज्या मनशाक तूं उपदेश दिताय, जाका तुजी समोट शिंकयताय तो मनीस भागी. ताका तूं विघ्नाच्या दिसा समाधान करताय. जबाब. सर्वेस्परा, ज्या मनशाक तुजी स्मृती शिंकयताय तो मनीस भागी. कित्याक सर्वेस्पोर आपले पोरजेक सोडचो ना, आपणें विचून काडटल्यांक तो सांगचो ना. जोडटी नव्या निती प्रमाणे जातली आनी सगलीं प्रमाणीक काळजां ती मानून घेतली. जबाब. सर्वेस्परा, ज्या मनशाक तुजी सुमोट शिंकयताय तो मनीस भागी. म्हजो पांय निसरता अशें हांव चिंता तेच घोडयेक तुजो मायेमोग म्हाका सांबाळटा. सर्वेस्परा, म्हज्या काळजान हुस्के चडटा तेन्ना तुजी बोजवण म्हज्या आत्म्याक सूख संतोश दिता. जबाब. सर्वेस्परा, ज्या मनशाक तुजी समोट शिंकयताय तो मनीस भागी. उद्गार. सर्वेस्porak soy, सर्वेस्porak soy, सर्वेस्porak soy, सर्वेस्porak soy, सर्वेस्porak soy, सर्वेस्porak soy.
कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो. Sorvespora-sui, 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 sorvespora-sui. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. शीस उंडे व्हरूंक विसरले. ओड्यार तांचे कडेन एकूच उंडो आसलो. तेन्ना जेजून तांकां अशें म्हणून शिडकायले, दोळे उक्ते करून फारिजेवांचे आनी हेरोदीचे फुगी विशीं चोत्राय धरात. आनी ते एकामेकाक म्हणूंक लागले, आमचे कडेन उंडे नात देखून तो अशें म्हणटा. हें जाणा जावन जेजून तांकां म्हणलें, उंडे नात म्हूण तुमी कित्याक तुमचे भितर उलयतात? आजून पर्यंत तुमकां ओळख ना? गिन्यानूय ना? आजून तुमचें काळीज कुड्डें जाल्लें आसा बी? दोळे आसून तुमकां दिश्टी पडना आनी कान आसून तुमकां आयकना वो उगडास धरना काय? 5 उंडे 5,000 लोकांक मोडून दिले तेन्ना कुडक्यांच्यो कितल्यो पांटल्यो तुमी भरून काडल्यो? तांणी म्हणलें 12. आनी 7 उंडे 4,000 लोकांक मोडून दिले तेन्ना कुडक्याचे कितले करून तुमी भरून काडले? आनी तांणी ताका सांगलें 7. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तर तुमी आजून पर्यंत समजनात तें कितें? जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे समजिकाय. पवित्र आत्म्याच्या देण्यांतलें एक देणें समजिकाय. आनी ज्या कोणाक समजिकाय आसा आनी ज्या कोणाक ह्या समजिकायेचें देणें मेळ्ळां ताच्यान भाव भयणीनो टेन्शन फ्री वो स्ट्रेस फ्री रावपाक जाता. पूण ज्या कोणाक समजिकाय ना आनी समजूंक सोदिना ते मनीस सदांच सगळे तरेचें स्ट्रेस, सगळे तरेचें टेन्शन, सगळे तरेचे दुबाव त्या मनशा सगळें आसतले. आयज देवाचें उतर आमकां समजिकायेचीं जावपाक आपयता. आनी समजिकाय म्हणटा तेन्ना समजिकायेचें उरफाटें गैरसमज, अंडरस्टँडींग, मिसअंडरस्टँडींग. आनी आयज जरी तर आमी ह्यो सगळी जायती घुसपागोंदळ जे चल्लेले आसात, कन्फ्युजन्स जी चल्लेलीं आसात, तातूंत हो गैरसमज वो मिसअंडरस्टँडींग म्हणटा तें पयले सुवातेर आसतलें. कोणाकूय जरी तर घुसपागोंदळाक सांपडावपाक जाय जाल्यार ताचे भितर हो गैरसमज उडय, मिसअंडरस्टँडींग उडय. सगल्यो वस्तू सारक्यो सांगप ना. आयज देवाचें उतर आमचे लागीं उलयता. हाच्या पयल्या वाचपान भाग्योन जाकोब आपले चिटीन मनीस जायते पावटी आमी कितेंय जरी तर चुकलें जाल्यार दुसऱ्यांक बोटां दाखयता, दुसऱ्यांचेर घालता. दुसऱ्यांचेर सोड, मनशांचेर सोड, देवाचेर पासून घालता. देवान तशें केलां, देवान करूंक दिलां. भोव करून पातकाची ताळणी आसा तेन्ना आमी जायते पावटी वसोक आमच्या असोकतायेन आमी घडये कश्टवता. आमच्या असोकतायेन घडये आमी देवाक मागणेय करता. आनी देवाक मागणें करता तेन्ना घडये जाबाब आमकां मेळना. देव कितें सांगता तें समजना. आनी असल्या वेळार जरी तर आमी पातकान पडल्या वो जरी तर आमी कसल्याय वायटान भितर सरल्या जाल्यार जायते पावटी तें देवाचेर येता. देवान करूंक दिलां हें आमी सगळेच कडेन पळयता. आमचे राजकी फुडारी पासून देवान सांगलां म्हणून कितलेच जाण गेले, देवाचेर घातलें. केलें आपणें पूण घातलें देवाचेर. देव ताळणेन घालिना म्हूण आमकां भाग्योन जाकोब आयचे
आयच्या ह्या वाचपान सरळ बरोवन सांगता. कित्याक देवा सवे वायटाची सावळी पासून ना. देव सदांच सत्यवंत आनी देव सदांच सारको आनी तो थीर उरता. बदलतात ती आमी मनशां, बदलतात ती आमची मनां. आनी जायते पावटी आमचे गैरसमज इतले की ते आमी जायते पावटी डिफेंडूय करता हे आमच्या गैरसमजां पासत. जशें आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकता ते शीस समजले की जेजू अशें म्हणटा आसतलो. आमचे कडेन उणें ना देखून तो अशें म्हणटा. आमी जायते पावटी म्हणना हे भाशेन म्हाका दिसोलें अशें म्हूण. आय थॉट यू सेड दीस, आय थॉट यू डीड दीस. तुवें अशें म्हणलें अशें म्हाका दिसलें आनी म्हाका कितें दिसलें ताचेर धरून मुखाल्लें सगळें हांवें केलें आनी करता आसतना कुफुजांव केलें. भाव भयणीनो, आयज जेजू हे प्रश्न विचारता रागार जाला असो दिसता ह्या शिसांचेर. ह्यो मिलाग्री ज्यो जेजून केल्ल्यो हुंड्यांच्यो आपणाचेंच व्हडपण तांकां उगडास करचें पासत न्हय. म्हणल्यार ते 5 उंडे मोडले तेन्ना इतल्या लोकांक 5,000 लोकांक दिले, मागीर 4,000 लोकांक दिले तेन्ना कितले उरले. हे मिलाग्री विशीं जेजू उलोवंक सोदिना. पूण ह्यो मिलाग्री जाल्यात आसतनाय आनी दुसऱ्योय मिलाग्री जाल्या आसतना आजून पासून तुमच्या मनान कशें वचना, आजून पासून तुमी निबोर मनाच्यान समजनात असले कशें जावं येता. जेजू चाळवता. भाव भयणीनो, आमी जायते पावटी आमकां दिसोन दिसना, आयकोन आयकना, समजूनय आमी समजनासलेल्या भाशेन करता. जायते पावटी आमी मनीस प्रिटेंड करता. देवा मुखार आनी मनशा मुखार प्रिटेन्स म्हणलेलें आसा. म्हाका समजूंकूच ना, म्हाका खबरूच ना. आनी असले गतीन म्हाका खबर ना, म्हाका समजूंक ना आनी देखून हांवें पातक केलें, तूं पातकांतलो सुटनाय. पातक तें पातकूच उरता. म्हाका खबर ना देखून हांवें अशें केलें आनी म्हाका समजूंक ना देखून हांवें अशें केलें, पूण तें पातक न्हू जालें अशें जायना. जाल्यार आयच्या दिसाक आमकां हें पवित्र आत्म्याचें देणें सगल्यांक मागुया. आमकां समजिकाय मागुया. समजना तेन्ना आमी विचारूंक, समजना तेन्ना आमी सोदूंक, समजना तेन्ना आमी जाणा जावपाक प्रयत्न करूंक आनी समजना तेन्ना जायते पावटी आमी शांत रावप एकदम बरें. खबर ना आमकां, राव. समजिकाय मेळटली. समजिकाय जरी तर मेळूंक ना, माग देवा लागीं देणें. समजिकाय मेळटली पूण वेळ लागता. रोखड्या रोखड्या घडये आमकां जबाब जायते पावटी मेळना. तर असल्या संदर्भान भाव भयणीनो, आयच्या दिसाक जेजून ह्या शिसांक दोळे उक्ते करून पळे म्हणटा तेन्ना 2 भाशेच्या मनशांची खबर केली. फारिझेवांचे आनी हेरोदीचे फुगी विशीं. आयज आमच्यान समजूंक जाता. फारिझेव म्हणटा ते कितें भाशेन आपूण व्हडले धर्मीक मनीस म्हणटाले. हेरोद म्हणटा तो राजकी फुडारी. जाल्यार दोनूय वाटेन आयज आमी चोत्राय दवरपाची गरज आसा. कोणेच आमकां फटोवंक आमी दिवंक जायना. जावं ते आमचे रिलिजियस लिडर्स वो रिलिजियस मनीस वो पॉलिटिकल लिडर्स, पॉलिटिकल मनीस. समाजान जें जाता तें आमी जाणा. आमचे भोंवतणी सगळें उक्तें आसा. तर देवा मुखार रावून, जेजू मुखार रावून आमी हाचेर सारकी समजणी घेवपाक गरज. आनी जे कोण आमकां फटोवपाक प्रयत्न करतात, आमचो फायदो काडूंक, आतां ह्या दिसांनी आमचे राजकी फुडारी आसात ते कितें भाशेन एलिसांवाच्या बोवाळांत आसात. म्हणटच जाता तितलें फटोवप, जाता तितलो गैरसमज करप, जाता तितलें कन्फ्युजन करप तांकां फायद्याचें. असल्या वेळार आमी जाग्यार रावता काय ना, आमी थीर आसा, आमी समजणी घेवंक सोदता काय वाऱ्याचेर आमी उडोवन वचूंक सोदता, हें एकदम गरजेचें. संवसार काबार जाता, संवसार काबार जाता म्हणून जायते रिलिजियस ग्रुप्स मुखार चल्लेले आसात. धर्माचे विशीं थोडे जाण आपणाचो धर्म सांबाळपाचे बोवाळान व धर्म सांबाळपाच्या नांवान जायती उचांबडाय करतात. चोत्राय दवरपाक गरज, समजिकाय घेवपाक गरज आमी. नाजाल्यार आमी असल्याच कुफुजावान पडून जें कितें देणें आमकां देवान दिल्लें आसा तें आमी ओगडायतले, दुसऱ्याचोय सुसेग पिड्ड्यार करतले आनी हे भाशेन आमी आमकांच वायटान घालतले. तर हे मिसाचे भेटेन आमचें मन, आमचें काळीज, आमची समजिकाय उबारुया आनी ह्या सगळ्या वेगवेगळे तरेच्यो वस्तू ज्यो घडटात, वेगवेगळे
तरेन आमी ह्या समाजान जियेत आसतना ज्यो आमकां आडकोडी भोगतात समजूंक त्यो ह्या आल्ताराचेर उंड्या सोऱ्याचे मिसळणेन आमी घालुया आनी आमकां ही समजिकायेचें देणें दी म्हूण मागुया. गायन घेऊया C23 पेज नंबर 38 C23. Che nole picustivara Alnama paichatisa Achata tantos dirupa Saudar Ritmendiler Maçıcı Saudar Manca Sorot Tapeti म्हज्या भाव भयणीनो हे मोचें तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी वयमीक आमच्या आनी आमचे पवित्र शुभेच्छा देवा सर्वेस्पद मानून सर्वेस्परा हे भेटोवणे वरवीं आमचीं काळजां नितळ निर्मळ जावं आमचे जिणेची चाल नवी जावं आनी तुजी खुशी पाडूंक आमकां घोटाय मेळूं हे परी सर्गीचें इनाम आमी जोडूंक पावूं हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आमचीं काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारान सासनाच्या देवा सर्व काळयान सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं जे दयेन ताका सोडयलोय ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार भल्या तुज्या वैभवान म्हूण सर्गीत तुका सर सर सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय म्हूण सर्गीत तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्च घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमची पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भारताचो गुटपूर गुटुया तुझ्या कुसानी मुळो जीवन पडा ओरे तुवें आमकां सोडली सोम्या
संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज आजीर जाल्ल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे, बागेवन धर्मदत्ता, बागेवन जुजे वाज आनी बागेवन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. समजिकायेचें देणें आमकां जण एकल्याक दी म्हूण मागुया आनी हेच समजिकायेन आमी एकामेकाक समजावंक आनीक संवसारांतलें कुफू जावं उचांबडाय पयस करूंक आमकां कृपा मागुया. बराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थना म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशेन अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी येताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे संवसाराचे पाप घातले आमची काकूत. देवाचे संवसाराचे पाप घातले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. पण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. Jésus bashir asche haven uloitana pautana. Jésus bashir asche mona
प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, सुर्गीच्या स्वादीक जेवणान आमचे भुकेल्ले ओतमे तुवें दादुशी केले. आमचो खरो जीव सांबाळटा तें पोसण आमी सदांकाल आशिवंक निर्मी. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. बाबडीनो फाल्यां तावन आमी प्राचीत काळान भितर सरता. शिंजेचो बुधवार फाल्यां 6 वाजता पयलें मीस जातलें आनी 7:15 दुसरें मीस जातलें. दोनूय मिसांचेर आमी कपलार शिंजेचो गोबोर घालतले. तशेंच सांजेर 7 वाजता भोव पवित्र संस्काराची भोजवण जातली. आमी बरे भाशेन ह्या प्राचीत काळान भितर सरुया, कुरपा घेवया, एकामेकाकूय देव कुरपा पावोवया आनीक बरे भाशेन सगळीं ह्या रितींनी वांटो घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सुर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. फिरगोज गवळीक सोबी पासत मागणे. सुर्गीच्या बापा, तुवें मोगान आमकां रोचल्यान, तुज्या पुता जेसून मोगान आमकां सोडयल्यान, तशेंच पवित्र आत्म्यान मोगान आमकां बावतिजमा दिसाक मागल्यान. तुजो मोग चाकूंक आनी सगल्यांक वांटूंक आनी तुजो वावर चालू दवरूंक ह्या गवळीक वर्सान आनी आमच्या दोन प्रांतान सगल्या फिरगोजांनी फिरगोज गवळीक सभेची नवी फुडारी विचून काडटल्या. तुवें सुरू केल्लो वावर आमच्या फिरगोजांनी चालू दवरूंक फुडारीपण घेवंक तूंच आमकां आमच्या भावा भयणी वरवीं विचून काडटाय. तर सगल्यांक सांगाता घेवन एकचारान सहभागिलीपणान पादविकाराच्या मार्गदर्शनान ल्हानविकायेन जेजूचे मिसांव फुडें व्हरतले फुडारी आमी विचून काडूंक आमकां तुजे कुरपेन भर. आमी भावार्थ्यांनी खेरीत भाशेन लौकिकांनी आपलें आपोवणें वळखून आमचे फिरगोजेच्या आनी फिरगोज गवळीक सभेच्या वावरान तशेंच ही गवळीक सभा पूर्ण स्थापणे तयारीन उमेदीन आनी व्हड मोगान आमी वांटो घेवंक आनी जेजूच्या मिसांवांक आयत्या मनान खान मारून पवित्र त्रित्वेचो आदार ओगेपणान आमकां मागता. हें सगळें आमी तुजे कडेन मागता. तूं जो सगळे सुवातेर आनी सगळ्या वेळार पुता आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान वावुरताय सासनाच्या सासनान. आमेन. गायन घेऊया F21 पेज नंबर 95 F21.